सांगे वाठारांत रावपी नायक घराब्याची अज्ञात व्यक्तींकडल्यान सतवणूक। गेले कित्येक दीस रातच्या वेळार नायक हांच्या घराचें दार बडयता, खिडक्यांचेर टॉर्च मारता, दाराक भायल्यान खीळ घालता हे अशे प्रकार सुरूच आसा। ह्या घटनेक लागून घरांत रावपी लोकांच्या मनात भिरांत निर्माण जाल्ली आसा। ही कोण व्यक्ती अशें कित्याक वागता हें पळोवपाक लागून तांणी सीसीटीव्ही लायले जाल्यार ताचेर पुराय नग्न स्थितीन एक मनीस तांकां दिसून आयलो। ह्या वेळार पुलिसांनी त्या मनशाक ताब्यात घेतलो, मात दुसरेच दिसा ताका सोडून दिल्ल्यान नायक घराबो चिंतीत जालो। ह्या अशा मनशाचेर सक्तीची कारवाय जावंक जाय म्हूण नायक घरातले लोक मागणी करतात। आमगे पयलीं घरान 8 दीस पयलीं दाराक खिळी घातली आनी ते 8 दीस आमी तितले हें करूना, तितले अशी हें करूना। मागीर भुरग्यांक समजून ओगी रावली, तेजे फाटल्यान आमचे किचनाचे फुडल्यान दारा कडेन 3 जाण टॉर्च घेवन मारपाक लागले। मागीर ते नडणीन सांगलें म्हाका, तर मिस्टर भायर येता म्हणून आवाजान ते पळय। मागीर अशें दारार जनेलाचेर किचनाचेर मारीत रावले जनेलाचेर फर्स्ट। कितले प्रकार जो आसा कितले दीस जाल्लो? 23 दीस जाले आता। 23 दीस जाले। एक फावट त्यांच्या जनेलाचेर दाराचेर मागीर आमच्या जनेलाचेर अशें मारीत रावले। मागीर पुलिसान सांगलें तुम्ही हे करा, कॅमेरा बसया। कॅमेरा बसयल्यार तरी ते सदोवपाक लागले। रातचे 12-1 नंतर जणे थोडयता नाल्यार कॅमेरा हे करपाक येता, सायरन वाजयता आमकां न्हिदो म्हणून दिना। 12 ते 3-3, 4 जाले। वाड्याले भुरगेय तांकां राखून रावताले, कोण मेळना तांकां धरून। आनी पयर काल मेळ्ळो तांकां, पण पुलिसान तांकां सोडले धरून। काल एकटो मेळ्ळो। तुमकां कितें सांगलें तेणी, कित्याक लागून सोडलें म्हूण सांगलें तेणी? ताणें कांयच सांगूना म्हणून तो पिल्लो आसा म्हणून सोडलें म्हणून ताका। काल आमकां सीसीटीव्ही फुटेज आमचे कडेन आनी तो उक्तोच भोंवतालो। आनी 4 दिसा पयलीं 8 दिसा पयलीं असोच दिसलेलो, तोय उक्तोच आसलो। आनी पुलिसान तेंची बॅगी मेळ्ळी, तितून कपडे आसले धरून। पण ते कितें सांगता ना, तो उक्तो झारखंडचो खंय तो ना, ते कडेन कितें उलोवपाक ना काय ना, ताका ते पुलिसान सोडलो। कितें जालें, फर्स्ट दिसाक हांगा येयलो कोण दाराक खिळी घातली आनी खिळी घातली आनी तो गेलो दिसता म्हाका। भयण म्हाजी कामां सावन येयली आनी भायर पळयलें दाराक खिळी आसा। तेणें खिळी काडली आनी भितर मम्माक असो विचारलें दिसता कितें की खिळी कोणें घातल्या? तिणें म्हणलें आमी घातला, कोणें घातल्या, सोडून दिलें। दुसरे दिसाच्यान हें चालू जालें पळय दारार मारपाक। मागीर फाटल्यान आमी दाराचेर मारपाक लागलो, विंडोचेर मारपाक लागलो कोण येवन। 12 येवन सतावप सारको, 9 लागप सतावप, 12 म्हणल्यार मारप। आनी हें चालूच उरलें। आमी येवन म्हाजे फ्रेंड्स बी आमचे जाण्यावेले भुरगीं बीन घेवन आमी सगळे आमी राखपा रावले। आमकां मेळना जालो, कसोच मेळना। तो कसो येता, कितें येता, कशें टॅक्नीक, खंयची टॅक्नीक यूज करून येता कांय कळना आमकां। आमी सगळे भुरगे 20-25 जाण भुरगे आमी धांवतालेच फाटल्यान, पूण तो आमकां मेळना। जालें आतां थोडे दीस जाले, आतां हे पावस स्टार्ट जाल्ले, आमी सारकी ना हांगा खंय कामां वचपाक लागले, खंय आपणाक कामां वचपाक लागले। येताले पूण रातचे कशें पावता तशें, पूण आतां हे दिसा ना आमी, पावस स्टार्ट जाल्ल्यान। सो आतां पळय आतां काल पळय आमकां अशें कळ्ळें की हांगा सीसीटीव्ही भयणीन फोन केलो, हांगा अशें पळय धरलो आनी सीसीटीव्हीचे फुडें हें जालो हा, अशें जालें हा म्हणून पुलिसान धरलो हा म्हण ताका। बरें आमी बेगीन येयले, हांव हांगा रावना, म्हाजे घर कोर्टा कडेन, हांव थंय रावता। सो हांव थंयच्यान येयलो, हांगा येवपा यो जाल्यार हांगा म्हणून पावले पुलिसांनी व्हेला वयर पुलिशनार गेलो। हांव पुलिशनान इन्वेस्टिगेशन केलें, ताका धरता म्हणल्यार हांगा परत बोवा जालो, हांगा कोण परत मारूंक गेलो म्हणून। पूण तो एकटो ना, 2-3 जाण आसा ते। सो मागीर थंयच्यान हांव परत हांगा यो जाल्यार पुलीस येयले, पुलीसय बी मागीर येयली हांगा। पुलिसांनी मागीर तांकां आमकां पुलिसांक विचारलें ताका कितें केलां तुमी, कितें विचारलां, कितें सांगलां तेणी काय ताका बरो विचारलें काय म्हणून विचारलें ताका पुलिसान। तेणी सांगलें आमकां चालू आसा म्हणून इन्वेस्टिगेशन। तो पिलोलो आसलेलो खूब दिसता म्हाका कितें तरी, आनी नेकेड आसा फूल, आंगार एक कपडे ना तेजे। हांगच्यान फुटेज आसा तेजी सारकी, एक आंगार कपडे ना। तो इतलो दारांतल्यान इतलो डेरिंग वता सारको। आमी हांगा कशें रावपाचें, आमगे भाव भयणी कोण आमगे काकी कोण आसा तेंच्यान भायलो मनीस आसा हांगा सगळें घरां, कशें रावपा तेणी? कितें मागता तूं सरकारा कडेन, कितें मागता? सरकारा कडेन मागता आमकां हें अशें करून हें हांगा घडपा जायना। कित्याक हें आतां आमच्या हांगा घरा कडेन घरान हांगा दादले मनीस हांगा 2 जाण आसात, भायलो दिसभर भायलो मनीस आसतात हांगा। भुरगीं आसा आमगेली सगळीं, ती बाय आसा, भाभी आसा, काकी जोडूं आसा। हांव कितें म्हणटा, मातशें तेजेर स्ट्रिक्ट कितें एक्शन जावनी हेजेर। वो आतां हांव पुलीस स्टेशनार गेल्लो, म्हाका अशें कळ्ळें की ताका रिलीफ केला म्हणून। खबर ना कितें जालें तें, विचारलां कितें खबर ना, ताका आपयलां म्हणून सांगलां, कितें म्हाका कांय खबर ना, बट ताका रिलीफ केला म्हणून। म्हाका कितें आमकां जाप करूंक पावना, आमी कामां आसता। हांव आतां कामां सुटोन तसो डायरेक्ट हांगा आयला, म्हाका कांय खबर ना आतां कितें जालें। हांव तें विचारपा लागून गेलो, कित्याक आमगे हांगा दादले मनीस हांगा कोण ना विचारपाक। काका आतां आमचो जाणटो जाला मातसो, तेच्यान जायना वचपा भोंवपा जायना। सो हांव ताका लागून हांव बेगीन येयलो, वचोन विचारतलो कितें जालां ती चेडूं भुरगीं आमगे काकी ती बायक कळना, कोण ना व्हरपाक सुद्दां कोण ना। ताका लागून हांव गेलो, येयलो आनी कामां सावन डायरेक्ट थंय गेलो पयलीं विचारपा लागून। पयलीं तो म्हणपाक म्हाका ताका रिलीफ केला। तो आतां फाल्यां सकाळ सुटोन आयलो जाल्यार हांगा हांकां मारलें,
तो इतले डेरींग नागडो येवन हांगा असो हांगा दारांतल्यान वता जाल्यार तो हांगा येवन कितेंय करपाक शकता आनी तेज्या वांगडा आनी 2-3 जाण आसात आमी सांगलेलें हेजे पयलीं हेजे बॅग पासून मेळ्ळें तेजें बॅग पासून आमी पुलिसाक दिलां हांवें दिलां स्वता हांवें काडलेलें बॅग सांगलेलें आमी पुलिसांक आतां तें पळोवया कितें म्हणटा तें इन्वेस्टिगेशन मातशी बरी करून केल्या पुरो कित्याक तेजें स्ट्रिक्ट एक्शन जावनी कित्याक तेका धरलो तो सोडलो तो बरा सोडलो तो येवन आज रातचो परत येवन हांगा कळना कितें केलें जाल्यार तेणें नमस्कार, आमी सांगे मतदारसंघाच्या दाण्यार आसा आणि दाण्यार जो प्रसिद्ध असो डॉक्टर आसा वैद्य डॉक्टर सायडीच्यान जें घर आसा राया नायक ह्या घरा कडेन आसा आनी तुमी पळयतात तेंणी सांगलें तें ज्या वजनान ज्या बायल मनशान सांगलें आसा की 1 म्हयनोभर जालो की तेंची दारार जनेलार आनी फाटल्या वटेच्यान दारार येवन मारप कोण तरी आनी पळोवप आनी हो प्रकार जो आसा चालूच आसा आनी बायल जी मनशां आसा ती भिल्ली आसली कोण येता कोण ना एक टायम असोय जालो की फाटल्या भितरल्यान मेन डोर जो आसा ती खिळी घातल्यान तेंची एक चली भुरगीं कामांतल्यान येयला तेन्ना तेणी काडलें इन्क्वायरी केली तुमी घातले तेन्ना म्हण कळ्ळें तेन्ना तांकां आनी डावट पडलो आनी तेजे नंतर तेंच्यांनी पुलिसांक हांगा फोन केलो पुलिसांक सगळ्यो घटना सांगल्यो तेन्ना CCTV कॅमेरा जो आसा तो बसयलो आनी सायरन जो आसा तो ते ह्या CCTV कॅमेरांतल्यान आयकूं येता आतां तुमी फाटली जर सायडी जर पळयत जाल्यार फाटली सायडीच्यान जंगलमय आसा आनी ह्या हितूंतल्यान एक असो व्यक्ती तांकां दिश्टी पडलो जो टायप जो आमी शेळडे भागां कुडचडे मतदारसंघाचे शेळडे भागां जंय नेकेड भोंवतालो लांगडो भोंवतालो असो मनीस हांगा सेम हांगा आढळून येयलो आनी CCTV जेन्ना कॅमेराक तो कैद जालो तेन्ना खंय तरी एक दस्तक म्हण ती दिसून येता कारण खंयचो वायट प्रकार जाता तेन्ना असली जेन्ना घटना जाता तेजे नंतर पुलीस एक्ट जाता पूण ती एक्ट जाल्या नंतर कांय तेजो फायदो आसा पयलींच पुलिसान एक्ट जावपाक जाय ह्यो गजाली वारंवार दिसता वारंवार तुमकां गोंयभर आयकूं येता आनी हे कोण करता हे झारखंडी सारके ओरिसा सारके जे आवटसायडर लोक आसा जे परप्रांतीय लोक आसा हेंचे हांगा वास्तव आसले कारणान गोंयांत ह्यो घटना सगळ्यो जाता हितूंतल्यान भायर सरलो तो आसा एक परप्रांती आनी त्या पुलिसांनी अरेस्ट केलो धरलोय बीन तेजी इन्क्वायरी केली आनी ताका सोडूनय दिलो आतां सोडून दिवप हो क्वेश्चन मार्क पडटा तेजी फूल इन्क्वायरी सांगे पुलीस स्टेशनान जे PI आसा किंवा कन्सर्न PSI जे आसा ASI आसा तेंच्यान करपाक जाय ही केली काय कितें जर केली जाल्यार ते फॅमिलीक सांगपाक जाय आसलें बाबा अशें अशें आमी इन्वेस्टिगेशन केलें म्हण पूण तेंकांय कांय हिंट दिलें ना परत ताका सोडले नंतर आयज परत किंवा फाल्यां अशें 8 दिसांनी जर परत ह्याच घराचेर जर अटॅक जालो जाल्यार कोण जबाबदार आसा सरकार हातूर काडटलो हें नक्कीच पूण पुलिसान जेन्ना एक्ट जाता तेन्ना सगळी इन्क्वायरी करपाक जाय आसली आनी अशी तुमकां दस्तक जेन्ना मेळटा तेन्ना ह्या दस्तकेंतल्यान खंय तरी पुलीस एक्ट आसपाक जाय प्रो एक्ट आसपाक जाय पूण सांगे पुलिसान हें केली काय ना हेंवूय कळना पूण हांगा जर पळयता आतां तेणी सांगलें आसा सगळ्यो बायल मनशां आतां जो राया आसा तोवूय जाणटो आसा तेज्यान चलपाक धांवपाक जायना आनी अशी परिस्थिती कोण जर रातचो येयलो जाल्यार कितें करप हो प्रश्नचिन्ह आसा तो सर्वसामान्य पडटा कारण दांडो हो हांगा भर वस्तीचो घर आसा आनी अशा हितून भितर हें जावप हें योग्य ना हें तितकेंच खरें आसा इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.